महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवा. ससनाच्या राया आम्हाला दृश्य एकलस कर्या देवा. तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवी देवा, तू आधी आसुल्लोय आता आसाय सदांकाळ तुझी पदवी हाती घेऊन तू राजवड चलोवंक लागलाय. ह्या पासत बापा तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा परत हो वेळ तू आमकां दिलाय. तुजे उतर आयकूंक तुजी सुवार्ता प्रगट केल्ली. ती सुवार्ता आयकून आमचें जिवीत वय सोम्या सोमें नंदन जावंक मात्र न्ही. धैर्य दिवचें, बळ दिवचें, घटाय दिवचें. मात्र न्ही सोमी सदांच आमचें सांगाता आसा म्हणलें धैर्याचें उतर आयकूंक सोम्या तू आमकां फावो करताय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना तेंच तुजें स्वताचें उतर धैर्यान प्रगट करूंक तू आमकां कृपा दी. तें उतर आयकून आमचें जिवीत सोम्या आमची जिणेची पाळां तुजेर तूं बांदून दवरूंक आमकां तूं फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सगळ्यांनी म्हाका सांडून घालो पूण सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. स्वताच्या आनी मोगाच्या जिवनांत देवा बापाची आनी बापाच्या पुता जेजू क्रिस्ताची कृपा, दया आनी शांती तुमकां लाभूं. देवाचें उतर आमी आयकुया. धर्मतज्ञ कृत्या आवस्वर 4 वळू 20 आनी 9 तावन 30 आनी 1 म्हणसर आमी आयकुया. ॲक्ट 4:29 to 31. आणि आता सर्वेस्परा तांच्या बेश्टवण्या कुशीन तू लक्षात दी आणि आम्ही तुझ्या सेवकांनी तुझे उतर धैर्यान परगटिशें कर. तुझ्या भगिवन सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गुण करूंक, खुणा आनी असर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मागणें करीत आसतना ते जोमोजल्ली ती सुवात सगळी हाल्ली. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचे उतर प्रगट करूंक लागले. आनी ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी देवाचे उतर धैर्यान प्रगट करीश लागले. वय मू आतां देवाचे उतर प्रगट केल्लें धैर्यान आमी ते स्विकार करूंक आसा गी ना? धैर्य आसा गी? भिरांत आसा गी? पळया स्तुती करतना कोणेय लोजोवंक ना. वय मू देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर आयकता न्हय भियोंक ना. कितें देवाचें उतर तुका आज ह्या वेळार मेळना हें म्हजें आनी तुजें भाग, आमचें हांगा आशिल्ल्याचें भाग. देखून देवाचें उतर तुमी स्विकार करा. कित्याक म्हळ्यार आमकां राखोंक आसचो एकलोच आमच्या सांगाता आसचोय एकलोच तोच जावन आसा आमचो जिवन जाल्लो जेजू क्रिस्त. हाच्या भायर दुसरो कोणूच आमकां ना मोगाच्या भावा म्हणून. देखून त्या सर्वेस्पराचेर त्या सोम्याचेर जर तूं विश्वास दवरताय जाल्यार, अखंड विश्वास तूं त्या सोम्याचेर दवरताय जाल्यार तुवें ह्या फुडें भिवची गरज ना. हेंच उतर तुमकां आज जेजू आमकां दितलो. होसेया 12:7 एक फुडें आयकुया. होसेया 12:7. देखून तूं तुज्या देवाशी परतून येतलोय विश्वासी मोग आनी नीत सांबाळ आनी तुज्या देवाचेर सदांच पातयेणी दवर. परत वास. देखून तूं तुज्या देवाशी परतून येतलोय. कोण तुजो देव? कोण तुजो देव? जेजू जावन आसा तुजो म्हजो देव. जर तूं त्या देवाशी तूं परतून येतली हांगा आसले सगळे आमी परतून आयिल्लींत वय मू. ओडलो हांगा भयणींनी कांतार आमकां पयल्यान देव उतर काडलें. ओडो फादरा बाय आमकां उतर काडिल्लें वय मू. आमी सगळीं पातकी म्हळ्यार परतोलींत परतोन हांगा आयिल्लीं वय मू. आतां आयिल्ल्या मागीर आमचो विश्वास कोणाचेर आमी दवरचे जाय? सोम्या जेजूचेर आमचो अखंड आसा जाय वय मू. मुखार विश्वासी मोग आनी नीत सांबाळ आनी तुज्या देवाचेर सदांच पातयेणी दवर. तुज्या देवाचेर एक दीस याई शिकोण जाता म्हणसर मात्र सदांच मोगाच्या भावा म्हणून ताका ब्रेक करिनाकात. सोम्या जेजूचेर विश्वास भावार्थ ब्रेक करिनाका. उरल्यांचे ब्रेक करा. तुमकां मुखार कळटलें तुमी कोणाचेर विश्वास दवरला आनी आज तुमकां कितें जालां तुमकां कळीत जातलें. देवाचें उतर तुमकां कळीत करतलें. देखून हो विश्वास
सदांच त्या सम्या जेजूचेर अखंड आसोंदी देखून हे विश्वास दवरतना इतले पिटी सांगला सोम्या जेजूचेर विश्वास दवरतना तुका धर इल्ले हालयतातच पूण तुवें भिवची गरज आसा मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 10:22 मॅथ्यू 10:22 अखेर पर्यंत तुवें रावोंक कसा विश्वास ह्या सम्या जेजूचेर कांय इल्ले कश्ट आयले कांय इल्ली पीड आयली कांय इल्ले दगदणी मेळ्ळी कोणे कितें सांगलें म्हणून तुवें हालोंक ना तुजी पाळां एक पटी त्या दर्यांत रिगल्या जाल्यार सकाळीं आयकलें मू रेवेच्या पोंदा गेला उरलें सगळें कॉन्क्रीट पुरो गेल्या वळून दर्या देगेर पूण ही पाळां पोंदा गेल्लीं येता ते वेता ते कित्याक ती पाळां जर हांगा ही पाळां त्या सोम्या जेजूचेर दवरतना तुका कश्ट आसत तुका पिडा आसत तुका पिडा ना कश्ट ना इरार ना तुका आयको मेळना तुजी पाळां सोम्याचेर वसोवनात सोम्यान कोणाचेर घाल्ली पाळां बापाचेर वयमू बापाचेर ताणें पाळां दवरता आसतना ताका कश्ट आयले की ना म्हाका भावा भयणीनो आज हें उतर तुका आनी म्हाका धैर्य दिता कितें धैर्य दिता सोम्याचेर तुजी पाळां राव म्हणजे म्हळ्यार कशें आता ती वळवास आणि तुम्ही म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर सोमेस्त तुमचो द्वेष करतले सांगू ना संवसाराक सांगू ना भायल्या लोकांक सांगू ना मोगाच्या भावा भयणो कोण जेजू सवे आसा हांगा आमी जेजू सवे आसा वय मू देवाचें उतर आमी आयकोन आसा आज देवाचें उतर आमकां हांगा बसला म्हाका धर हांगा तुमकां हरी एकले ह्या भाला भितर आसल्यांक हें उतर पयलें हां कितें आणि तुम्ही म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर सोमेस्त तुमचो द्वेष करतले सोमेस्त तुमचो द्वेष करतले पूण शेवट पर्यंत थीर रावतात तो बचाव जातलो शेवट पर्यंत कांय टायमींग आसा की सांगा म्हाका 1 वर्स 10 वर्सां 25 30 आतां मुखार कितें गेली फाल्यां कितें जाली 33 ब्रेक आसा जेजू कितें म्हणा जाणान गी मॅथ्यू 28:20 सारकें आमकां समजता पळया मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 20 आनी 8 ओळ 20 आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आणि हांव सदांकाळ संवसाराचे अखेर पर्यंत संवसार अख्ख्या दोळ मुसार अखेर पर्यंत देखून वो अखेर पर्यंत तुवें आनी हांवें विश्वास दवरूंक आसा किर्तन 139 8 to 10 वास आमी खंय गेल्यार देखून मागीर म्हळें वो विश्वास पळय काल हॉला भितर न्हय मोगाच्या भावा भयणो तूं दर्या दडी गेल्यार राणा गेल्यार आनी खंय गेल्यार वो विश्वास तुजे आसा तुका वायट आसा तुजें तें वायट करताय वायट केदाळ करता सोम्या सर तुजी पाळां तुवें सुकल्या जाल्यार मात्र व्हडलो आयकलां वय मू जैतुनाची पाळां वय पानां वय मू 5वी हांगाय अशेंच आतां वास सर्गार हांव चडन जाल्यार थंय तूं आसाय पातळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय फांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबन जाल्यार दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलून व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो उजवो हात म्हळ्यार कितें ओडा मेळकना देव खंय आसा वय पळय बापाचें सिंहासन सरकार आसा वय मू ताचे बापाचे पांय खंय आसात पृथ्वीर आसात तर तसो हात थंय आसा जाल्यार पांय हांगा हात आसा की नाका आमी खंय आसा आमी हांगा बसून आसा वय मू आमचे पांय खंय आसात हांगाच आसात हात खंय आसात हांगाच आसात तर तितले लांब हात आसा अर्थ कितें ताचें उतर हें उतर जर तुज्या मनांत आसा तुज्या काळजांत आसा तूं खंय गेल्यार तूं सोम्यास असो म्हाका भावा भयणीनो तुका सांगूंक पुरो कोणी सांगूंक पुरो आले वो भाऊ रेतीन घेता आले आतां मार्केटीत आसा पोटा खावचें नाका गे आले वो आस्पत्रेंत आसा पेड आयला इंजेक्शन दिवंक वचना नाका गे ना तुमकां सांगता कित्याक समजोवच्या खातीर कितें समजोवच्या खातीर आले वो ती मिसांजी करची पावला मनशाचे चिंताप तुका मनीस अशें मूर्ख करता पूण तूं ह्या उतराच्या सतान तूं रमलाय जाल्यार तुका कोणें तुका कितें करूं जायना कित्याक तूं सोम्या सोम्या आसाय तूं खंय वच दर्या सांगला की ना उतर आसा की ना तूं दर्या देगेर वच तुका खंय भिरांत आसाय म्हाका भिरांत ना दर्या देगेर वचोंक तुमकां भिरांत आसाय ओ तो काले म्हणटा कोण ना आतां हांव येता म्हूण सांगा नाका म्हाका वचूंक मेळना येता म्हणचें न्ही पूण थंय आसा तूं कोण आसा आसाय सोम्या सोम्या आसाय तूं सोम्याक थंय तुजी पाळां रमल्यान जाल्यार तूं खंय आसल्यार सोम्याचेर तूं उलयताय जेजूगुत्त तूं मुखार दवरताय तुका खंयचें वायट करूंक तुवें दोळ्यांत आयल्यार तुका तें फरक पडना देखून देवाचें उदक कितें म्हणटा पळया आमी कित्याक भियेतांक म्हळ्यार आमकां निजाय की आमकां खात्री ना देखून
स्वामी आमचे सांगता आसा. आता स्वामी म्हळ्यार कितें? एक वस्तू घे, एक वस्तू घे, एक मूर्ती घे, एक जागो घे मोगाच्या भावा भयणीनो. जर तुवें सत मानलाय जाल्यार तोमासा बरी. तोमासान मागीर सत मानलें गी ना. म्हज्या देवा म्हज्या स्वाम्या. पण जेजून कितें म्हणलें उतार आसा? तुवें म्हाका पळयलाय देखून तूं सत मानताय. पळय नासतना आतां आमकां पळोवंक जाता, जेजू पळोवंक जाता. हांव जेजू घट्ट धरता, जेजू घट्ट धरता, जेजू घट्ट कशें धरताय तूं म्हाका सांग. कोण एकली जाप दिया पळय हांगा आशिल्ली. कशें जेजू घट्ट धरताय? ताचें उतर घट्ट धर. आमकां इतलेंच हें उतर ताच्या मोगाच्या भावा भयणो. इजाया 41:10 ऐका. इजायाचो बूक 40 एक वळ 10 कितें म्हणटा ऐका. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. कोणें सांगलां? खंयच्या देवान सांगलां? याच सरस देवान सोम्यान आमकां सांगलां की ना? परत वाच. भिये नाका. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. आसा. घबर नाका घबर नाका. कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. तुका हांव सांबाळटा म्हूण सोम्यान सांगलां, सरस्वरान सांगलां. जाल्यार तुका आनी म्हाका भिरांत आसा. जर वो विश्वास, वो भावार्थ, वो विश्वास ही पाळला त्या सोम्याचेर तुवें दवरला जाल्यार तुवें मनीस तुका कोणी कितें सांगूं दी तुवें भिवची गरज ना. तुमी चिंता मोगाच्या भावा. म्हाका एक चिंता भिवचें. ह्या संवसारांत कितलो याजाग आसा वयमू. खंयचे उतर काडटात? पवित्र पुस्तक उतर काडटात वयमू. कितल्यो सभा आसात, ఎంత पवित्र पुस्तक उतर काडटात. पूण अर्थ कितलो विंगड विंगड आसा की ना? आसा की ना? एकाडे गेल्यार एक सांगता आनी एका गेल्यार आनी एक सांगता. पूण तुवें आनी हांवें विश्वास दवरचे. तुका आनी म्हाका मेळ्ळा कोंकणी पवित्र पुस्तक वयमू. त्या पुस्तकान कितें बरयलां, ह्या पुस्तकान कितें बरयलां, थंय बरयलां, हांगा बरयलां. तें करनाका, हें करनाका म्हूण तुका सांगता जाल्यार तूं मागीर समाधानी आसाय गी. पूण तूं समाधानी आसाय केदाळा म्हजो स्वामी म्हजे थंय आसा. म्हजो स्वामी म्हज्या भावा भयण्या थंय आसा. हें तूं चिंताय जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो असो भावार्थ तूं दवरता जाल्यार म्हज्या जेजू वरवीं तो जिवन आसा म्हूण तूं सांगताय जाल्यार तुका मागीर भिरांत ना. कोण कितें सांगून दी. एकलो म्हणटा उदकाचें स्नान नासतना तुका जिवीतच ना म्हणटा एकलो. जेजू कितें म्हणटा? जेजू आयला कित्याक तें उदकाचें स्नान दिवंक आयलो की हांव सारकें सांगता वयमू. हांव तुमकां उदकाचें स्नान दिता पूण तुमकां एकलो येवंसो आसा तो पवित्र उज्जान आनी पवित्र आत्म्यान स्नान दिता. आज हे पवित्र आत्म्याचें स्नान आमी घेवन आसा. आमकां उदकाचें स्नान आसा. पूण उदकाचें आमकां कित्याक म्हणल्यार एकलो असो सांगता आमी ताच्या फाटल्यान वयचे. हांगा जेरे आतां स्नान ना गे, उदकाचें कांय ना न्ही गी. नाका अशें सांगचें गी. पूण हो विश्वास त्या जेजूचेर तुवें दवरला जाल्यार तूं खंयी वच, खंयी राव. आज असलो भावार्थ मोगाच्या भावा भयणीनो. कितें वाचली? परत वाचली तूं वळू. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. हे उतर अशें उतर मोगाच्या कोणी दिवंक शकता गी. जेजू तुजें सांगात आसा आनी तुवें ताचेर विश्वास दवरलाय जाल्यार तुवें भिवची गरज आसा. तें कांतर आसा न्ही. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ. आमकां कितें जालां जाणा न्ही. कोणी एकलो सांगता म्हणून टेम्पररी विश्वासार तुमी आसात. जर हांगा कोणी त्या टेम्पररी विश्वास तुमकां खंय गरजेचो आसा जाल्यार तें सोड सोडा. पूण सोमी तुका परमनंट विश्वास, परमनंट तुका जिवीत दिता. कोण पळय आनी कोणी दिता पळय तें टेम्पररी. कोरडांनी तुका दिल्यार ते उरना मोगाच्या भावा भयणो. हो अनुभव तुमी जोडलाय? जोडला जोडा. हांव कितें सांगूंक सोदता म्हणल्यार हो सोम्या ते रावचो संतोश आसा पळय येस परमनंट. देखो जेजून बेश्टें सांगलां हांव येतलो आनी तुमकां म्हजे सवय हांव आपोवन व्हरतलो. आनी कोणी आपोवन व्हरता ते? आमकां हांगा शिकोवन दिल्ले आमचे कोणी आसा आमकां आपोवन व्हरता ते सांगा तुमी. पूण आमकां कोण देवाचें उतर वयमू सत मानता जाल्यार जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. जेजून सांगलां की ना अशी सांग. आज मोगाच्या भावा भयणो देखून पळया आतां तुमकां एक सवाल विचारता. तुमच्या जिवितांत हांगा आशिल्ल्या कोणेय तुमकां सण सोडला म्हणलो अनुभव कांय जाला गी? आतां म्हाका सांगा नाकात. जावं पुरो म्हाका कोणी नात, म्हाका सकाळीं सण सोडला, म्हज्या कडेन कोणी उलयनात ना खंयच्या रितीन. आतां हांव एकसुरो जाला आनी कोणी म्हाका नात म्हणलो अनुभव तुमकां खंय जाला गी? जावं ना जाल्यार
आणि मुखार जातलो देखून ये देवाचे उतार तुका आनी म्हाका एकदम थोड्यांक भारी संतोष हो म्हाका जावना न्ही म्हणून हो ताका जाला न्ही आका जालें हो संती तू काय येदी जातलें देखून तुका जावच्या पयलें देवाचें उतर तुका घट्ट करता कोणेय म्हाका सांडल्यार कोणें म्हाका सोडल्यार म्हजो स्वामी म्हज्या बगलेन आसा म्हणलें हें उतर तुमकां आज घट्ट करता म्हाकाच्या भावा भयणीनो देखून पळया हां आमी कितें सांगलें तुमच्या जिणेंत म्हळ्यार असलो दीस कोणूच म्हज्या सवें ना म्हाका खंयी वचूंक जायना म्हणली परिस्थिती तुमकां आयल्या जाल्यार आनी त्या वेळार तुमचें सांगता तुमकां मात कळीत नातलें तुमकां कळीत ना आसूं पुरो पूण त्या वेळार स्वामी तुमचें सवें आसुल्लो एक उडास दवरा आनी कोणायकी असली परिस्थिती येवना जाल्यार तुमकां हाच्या उपरांत येत जाल्यार त्या वेळार तुमी भियोवची गरज ना कित्याक तुमचें सांगता स्वामी आसा पाद्रेबान तुमकां सांगलें जायते तुमी आयकलां वय मू त्या वेळार म्हजें सांगता कोणूच नातुल्लो म्हणून वय मू म्हज्या कश्टांत म्हाका कोणूच नातुल्लो कोण आसुल्लो तो आसुल्लो पळया आनी एक उतर आयकुया इजाया 49:15 इजाया 49:15 ऐका एक आवय तुका सांडीत तरी हांव तुका सांडचो ना म्हणजे अर्थ कितें तूं खंयच्या परिस्थिती आसा जाल्यार तुका तो सोण घालिना म्हाकाच्या भावा म्हणून एक उडस दवरा तुमी एके फावटी आमकां इल्लेशें म्हळ्यार कुडीच्या विशयांत इल्लेशें पिडे विशयांत गी या आत्मी संगती विशयांत गी खंयच्या विशयांत हांव इतलें मागणें करता रित्रे घेता दीस रात हांव आसा पूण म्हाका पिडा कित्याक म्हजी पिडा कित्याक सोण वचना म्हाका मांद्रेत हांव कित्याक उठोवंक जायना असली परिस्थिती आसल्यार ह्या परिस्थिती आसल्यार मनशान तुका खांटाळटली कितले दीस घरा पळयत आमकां सांगा तुमी म्हाका न्ही मनशां खांटाळिल्लो येता की ना मनशां म्हणून येतात कितले दीस स्वामी हांव म्हणून पूण त्या परिस्थितींत स्वामी तुका सोण घालिना ऐका एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आपल्या कुसवाच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरूंचो ना न्ही ती एक आवय न्ही एका भुरग्याक विसरत जाल्यार वय मू भुरग्याक आवयन कितें जल्म जालो वय मू हा ती आवय भुरग्याक विसरता की ना खंय म्हण एक आवय भुरग्यां विसरल्या की ना हाच्या पयलीं विसरल्यात वय मू पूण स्वामी म्हणटा ती विसरत जाल्यार तुका हांव विसरचो ना हो संसार तुका सांडीतरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी आनतून जगतु ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಹೋದರು ಬಿಡಲಾರೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಎಲ್ಲರೂ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಹೋದರು ಬಿಡಲಾರೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಈ ಲೋಕ ನಿನ್ನನ್ನು ಮದತ್ ಪೋಂಡ ಬುಡಯೆಯಾನು ನಿನ್ನ ಮಾತೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈನು ಬುಡಿಯೆರಡ ಬುಡಯೆಯ ನಿನ್ನ അപ്പ നമ്മ മറക്കുമ്പോൾ സ്വന്ത ജനം തള്ളുമ്പോൾ അപ്പ നമ്മ മറക്കുമ്പോൾ സ്വന്ത ജന തള്ളുമ്പോൾ തള്ളിടാത്ത സ്നേഹമായി യേശു ഉണ്ട് ചാരുവാൻ തള്ളിടാത്ത യേശു സ്നേഹമായി യേശു ഉണ്ട് ചാരുവാൻ കഷ്ട നഷ്ട ഏറുമ്പോൾ പ്രതികൂലമു ഏറുമ്പോൾ കഷ്ട നഷ്ട ഏറുമ്പോൾ പ്രതികൂലമു ഏറുമ്പോൾ ഹാലലൂയ പാടുന്ന യേശുവിനെ നോക്കു ഞാൻ ഹാലലൂയ പാടുന്നാൻ യേശുവിനെ നോക്കू ഞാൻ अर्थ समजलं की 4 भाशेन तुमच्याकडे त्या कांताराचे श्लोक घातलो अर्थ कितें आवय सांडीत बापय सांडीत कश्ट येवन दित अनवर येवन दित म्हजेच थंय तूं थीर राव हांव तुका सांडिना हांव तुका सोडिना तुजें सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव आसा म्हणटा जेजू कित्याक भियेताय भावा भयणी कित्याक आमी कोणा भियेजय देखून देवाचे उतर ऐका तिमोथीकारां बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 4:16-18 पुरो वास सेकंड तिमोथी चॅप्टर 4:16-18 म्हाका पयले पावटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना सक्तांनी म्हाका सांडून घालो हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हज्या मरिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली अशें सिंहाच्या घासांतलो
हांव बचाव जालो, सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यांत शाबीत व्हरून पायतलो. केदाळावर पायतलो, शाबीत तुका केदाळावर पायतलो. हे सगळें तुका घडलां जाल्यार तुज्या जिवितान येता जाल्यार अनवरां, विघ्नां आनी कितें वारें वादळ सगळें येता जाल्यार तुवें विश्वास दवरूंक आसा कोणाचेर. आनी ह्या सोम्याचेर तूं असो विश्वास दवरतय जाल्यार मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो ते साश्टाचें जिवीत तुका मेळटलें. आनी सर वायटांतलें जेजू कितें म्हणटा, संवसारा पासून हांव मागिना, बगार ह्या संवसाराच्या वायटांतलें हांकां राख म्हूण हांव मागतां. बापा लागीं जेजू आपल्या सिसां पासून मागतलो. हें जावन दी मोगाच्या भावा भयण मागणें, हें जावन दी मागणें पयलें. ह्या संवसाराच्या वायटांत तुवें आनी हांवें सांपड नजो. देखून कितलो वेळ मेळटा ह्या वायटांतल्यान भायर येवन तेगच वाट मागणें. जेजून कितें म्हणलें शिसांक, त्या गेत्सेमनी मळ्यांत मागणें पळय ते सीस थंयसर न्हिदों पडलें वय मू. 1 घंटो म्हणी म्हज्या सांगाता जाग्यार रावन जालें ना गी. कित्याक म्हणलें, ह्या वायटान तुमी सांपडनाशें मागण्यांत तीर रावा, मागण्यांत जागे रावा. आज मागणें नाका न्ही. पळया हांव तुमकां हें परत सांगता. खंय म्हणी एक हॉलांत काजाराचें फंक्शन आसूं दी, लोक हॉलांत बरोवन भायर कितलो गोवन आसता वय मू. आसा गी ना? आसा. चिंत्या एक व्हडल्या इगर्जी नवी इगर्ज ओपन जाली, व्हडली इगर्ज, हजारांचो हजार लोक. एक बरें फेस्त बीस पायलो जाल्यार एक हजारांचो हजार लोक बरोवन भायर भितर वयर पोटिकान तेण्या सायडीन फुल्ल लोक आसा गी ना? एक स्टेडियमाची क्रिकेट मॅच जावन दी, लाखांचो लोक ती कुडसता गी ना? एक खंय म्हणजे बरो नावाडी प्रिचार येवन दी, कसोय जावन तो प्रिचार येवन दी, पळ्या लाखांचो लाख मैदानार सयत लोक भरता गी ना? आनी खंय रेतीर मंदिर जाता ते लोक आसतात वय मू. खंय विनवणी म्हळ्यार कितें मागणें, खंय मागणें आसा थंय लोक ना. हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार मोगाचें तुमकां कळचें ना. तुमकां आतां कळना जाल्यार वो स्टॅनीची कूड मेल्या मागीर म्हण तुमकां कळटलें. हांव तुमकां परत सांगता, वो मेलो जीव गेल्या उपरांत तुमकां कळटलें. ओ स्टॅनीन सांगलें सत म्हणून तुमकां कळीत जातलें. आनी कोण मागण्यांत ती रावतात ती मात्र सुफळ जातात. हे म्हजें उतर न्ही, जेजून बेश्टें सांगलें सांग मागणें करा म्हणून. मागा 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 तुमी घेतल्यात. रेतीर केल्यात तुमकां घेतल्यात सांगू ना. रेतीर आमी जायत्यो केल्यात, रेतीर जायत्यो केल्यात मागाच्या. रेतीर कित्याक आमकां जीव आमकां हे सगळें आमकां कितें करता, आमकां समेत थंय एक पटी करता. सत आमकां जाणा जावं वय मू. सत तुमकां सुडका दितलें. सत म्हळ्यार कोण जेजू वय मू. जेजूक आयकल्यार मात न्ही सत कळटा. नाल्यार आमी हरी एकल्यान सांगलें सत. एकलो यहोवा गत्त धरून गेलो, एकलो जेजू गत्त धरून गेलो, एकलो पवित्र हाणयंत पारवो हाणयंत गेलो. आनी उरले खंय गेले आमकां कळीत ना. सांपल म्हणटा हे सक्कळ सांडून गेले. हांव मात म्हज्या सांगाता स्वामी मात रावलो. ताणें कोणाक धरलें, जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. जो म्हज्या सांगाता रावता तो बापा सांगाता रावता, कित्याक हांव आनी बाप एकच. जॉन 10:30 वाच. हांव आनी बाप एकच. जॉन 10:30 परत वाच. हांव आनी बाप एकच. कोणें म्हणलें हें उतर? आमी सत मानता गी. आमी सत मानता जाल्यार बागी कित्याक देवाक कोणेय मनशांनी पळयल्लो ना आनी कोणेय ताका पळोवंक जायना. पूण ताच्या गोपांत आशिल्ल्या ताच्या एकल्याच पुतान जेजून बापाची आमकां वळख कर दिल्या. देखून जेजू म्हणटा, म्हाका तुमी पळया, तुमी बापाक पळोवची गरजूच ना, बापाक पळोवंक जायना. आनी आतां जेजूक पळोवंक तुमकां तुमच्या दोळ्यान जायना. जेजू कसो आसा? कसो आसा? आत्म्या रुपार आसा. आत्माक आमकां पळोवंक जाता, भोगूंक जाता की ना? देवाचें उतर आसा की ना? पवित्र उतर वय मू. नितळ उतर. पळय, दुख संकट में अशांत जीवन में यीशु आया मुझे शांति दिलाने. दुख संकट में अशांत जीवन में यीशु आया मुझे शांति दिलाने. शांति का राजा है वो, मुक्ति का दाता है वो. शांति का राजा है वो,
मुक्ति का दाता है वो। दुर्बल मन में, निराश जीवन में, यीशु आया मुझे आशा दिलाने, प्रेम का राजा है वो, शक्ति का दाता है वो। यीशु मेरा जीवन, यीशु मेरा रक्षक, तब मैं किसी से डरूं। यीशु मेरा ज्योति, मेरा सहायक, तब मैं किसी से डरूं। यीशु मेरा चरवाहा, उसी के उबेड़ में, तब मैं किसी से डरूं, तब मैं किसी से डरूं। येवची गरज आसा मुखाच्या भाव भिण्णो। आज हे उतर तुमकां सांगता बळे, हे खेदाळ पाद्र दाड सांगता, हे उतर हे कांय एक वादार उपचे न्ही, म्हजें जिवीत देखून तुमच्या मुखार हांव दवरता। कित्याक अशें जिवीत तुमकां जर तर जाता असले कश्ट, अनवरां, विघ्नां कितें आयल्यार मगाच्या भावा बीण त्या वेळार तुमी सोम्याचेर विश्वास दवरचे म्हणल्या खातीर, तुमी जर तर झिरो आसात तुमकां सोमी हिरो करता। आज तुमच्या लागीं जाणवाय ना, तुमी मूर्ख जावन आसात, एक दीस तुमकां तो जाणवाय दिवन तुमकां असो उबारतलो। एक दीस जाणवाय आशिल्ले लजेक पडटले, मूर्ख आशिल्ले एक दीस वयर येतले मगाच्या भाव। पूण विश्वास तुवें दवरचो जाय। विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका हे तू जाणा जालाय की जाणा जाय जे तुवें आनी हांवें त्या दाळा मात्र सांगेत, म्हज्या पक्षांत सोमी रावलो। कोण रावलो? देखून तुजें जिवीत शुन्य जालां जाल्यार भिये नाका, 100% तुका तो हाडटलो। आमी काल 30 वांट्यान 60 वांट्यान म्हणटा न्ही, 30 वांटो काडा, 60 काडा, 90 काडा, पुरा का पुरा 100 तुमकां मागणें करूंक येना न्ही। तुमी सोम्या मुखार वळखता, तुमच्या जीव सुट्टा। त्या सोम्याचेर तुमकां सकाळीं आयकूंक मेळ्ळा वय मू, त्या सरस्वती स्तुती करतना तुमी तोंडान तुमची स्तुती तोंडान तेजे उतरां वाळटात। ही उतरां वाळोवंक पवित्र पुस्तकाची व्हडलो पदराबान सांगला, पवित्र पुस्तकाची जाणवायची गरज ना म्हाकाच्या भावा भिणो, तो पवित्र तुका आनी म्हाका बोल दिता। तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो म्हजें मागणें तुमकां थोड्यांक लागना, बरें लागना, आयकोंक बरें लागना, जावंक पुरो, थोड्यां सांगलें आसा जावंक पुरो, पूण म्हज्या आत्म्याची मागणी हांव सुरू करणार। अंगा दोन पामसर हालोवचो ना, रावोवचो ना, थंयसर म्हाका खंय सुरू करचें हें करचें कळना म्हणल्यार काय उबे रावन वचना। तितली सकत पळयत तुमी दिवन आसा आज आमकां, हर एका भावा भयण्याक तुमकां दिवन आसा। पूण तुमी कितें म्हळ्यार तुमचो विश्वास तुमी इल्लोसो कुरवायला। मिनमिनची वात जाल्या वय, आजकाल पेट्रोलान डिझेल आनी पुरा बिल बरशी जावन आतां गाडयेची इंजिनां पुरो फाड, गाडये भितर उदक येता, इंजिना भितर कशें येता पेट्रोल। आतां तशें जालां आमचें जिवीत। सोम्या सवें बरशीत नाकात, आसलें काण सोडलां, परतून हाडी नाकात, परतून हाडी नाकात। कितें वचूं दी जीव येता आमचो जाल्यार ना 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 ना, एकच जेजू ताचें उतर। तुमी ह्या प्रमाणे तुमी आसात जाल्यार तुमचें जिवीत कित्याक पळय एक उतर आयका। जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16-20, जॉन 16:20। सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो। तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें। आमकाच्या भावा भिडनो हे एक उतर। परच्या दिसा आमचो भाव क्लिटस आमकां कळीत ना, हांव त्या आसलो मागीर पदराबान म्हाका पाटी आपयलें। आमचो भाव 5 दीस हुशार ना, एक विनवणी दवरा म्हणून अक्षरांक गेलो, उठलो, सगळे आमी आसले मंगळारचे दीस सगळ्यांनी त्या भावा खातीर मागलें। आनी त्या भावान राती मेसेज केली, म्हाका बुधवारा सकाळीं हांवें पळयली, बाबा सोमारा दीस हांवें वखद हाडलां जाल्यार वखदान म्हाका खंयच बरेंपण जावना, कितेंच बरेंपण जावना। पूण तुमी मंगळार दीस जेजू लागीं मागलें आनी जेजून म्हाका बरें केलें। आनी त्या भावाक मेसेज एंत उतर मुखार दवरलें, कितें जेजून सांगलां तुजें दूख संतोषान बदलतलें सांगलां। तेन्ना आमी सगळें मागलें। आमी आमच्या वरवीं न्ही, पूण जालें त्या सोम्या वरवीं। पळया कित्याक जालें तें तुमकां सांगता। ताका हांवें फाटीं मेसेज केली, कित्याक तें जालें म्हळ्यार ताणें ताची जिणयेची पाळां त्या सोम्या थंय रंबल्यान देखून हांगा आमी मागतना ताळें मागलां, देवाक आयकलें। जर आमची पाळां आनी कोणाचेर रंबल्यांत, आनी कोणाचेर हांव नांव काडूं वचना, तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो न्ही।
हांवें रावन सो घावून तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय ना त्या परगांवान ज्ञान त्या विदेशान ना त्या देशान हांव आमी सुरक्षीत गी सुरक्षीत खंय सौम्यात आमी सुरक्षीत सौम्यात मात्र आमी सुरक्षीत म्हाका घरची सगळी सुरक्षीत तांकां म्हाका सांगतात म्हाका सुरक्षीत म्हणून कांय सुरक्षीत ना आयकलां सकाळीं म्हाका आतां तें पळोवंक पळय म्हाका हांगा हांगला म्हाका कळचें खंय गाडी फुटली खंय पेट्रोल पंपाक गाडी रिगली अशें म्हाका कळचें आतां मात ना पयलें कळटालें आतां तें पळोवंक पुरसत ना तें आयकोन मागीर सोडत न्ही वय मू आयकला रे सौम्या सोवें जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नांव वाडतेल्यांक मेळटा सदांच मेळटा कृपा आसा ना सौम्या सभे रावताले मात्र आळे तुमकां हांव एक सत सांगता तुमकां बेजार जाता म्हूण म्हाका बगता पूण कितें करचें सांगायचें पडटा म्हाका तुमी आनीकी काल कितें जालां पोर कितें जालां ताणें कितें सांगलां आणी कितें सांगलां म्हूण कोणें एकल्यान सांगलां तसो बदलाम तुमी सकाळचेर घालनाकात भावा भयणीनो काल कितें घडलां खाडा हें खाडी ना जाल्यार तुवें आनी हांवें पळय हें आमकां जियोंक जायना आगोस्तिना पर्यंत रावतात मागीर तुमी कितें येता जाल्यार आगोस्टीन जियोंक कोत्या तुमकां कळीत आसा देखून पळया नेंगी ती मगदलाची नेंगी मोरी वयमू पळया पदकान फुटली तिणें मागीर चिंतूंक सयत ना सोमी तिचे सांगात आसलो की ना खेर सर आज हें तुका आनी म्हाका बाग्या वता जेजू पोर आयक हांव आयलां कोणाक कोत्ता फात्यांक आपोवंक आयलां बागेवंत आपयलां आनी आपोवंक येवना तो जेजू तर आमी एका पाता केला जर आमी वायट केलां जर आमी वायटान पडलां जर आज देवाचें उतार आमकां सत ते आमकां आयकोन स्विकार आमी पाताक सोडलां जाल्यार मागीर तुका तो सोमी विचारता तुजी लस ताणें काडल्या गी ना मागीर एक किरकोळ किड्या म्हणटा न्ही हांव एक किडो ते सांगता इजान मागीर आमी तेंचे धरून बसता तर आमकां समाधान मागीर केदार मेळचें मोगाचें समाधान मागीर मेळना तुवें सोडलां जाल्यार सगळें सोडू सांड तुका गोत कळीत आसा म्हाका कळीत आसा आतां संजेर म्हाका वचोंक वेळ आयलो जाल्यार हांव हांगा आनीक घुमटो धरून बसला जायती सांगा म्हाका सांगा मागीर संजेर म्हाका खंय आपूण आयलें अर्जंट हॅलो बाय सर येताना खंय बुतीवर नाका हाड नाका वणे घाल नाका खंय घालात ते घालतात मागीर वणांनी मातशें ग्लास जाल्यार ग्लास दवरतात कांय तोंदरे ना मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतार आमकां बेश्टें तागिना ते दी तेगिना आमकां खंतींत बसूंक न्ही आमी हांसोन हांसोन सौम्या मुखार रावच्या खातीर हे देवाचें उतार पळय देखून आमी झिरो आसा जाल्यार आमकां सोमी परतून 100% करता गी ना आमी सांगायचें सोम्या तूं म्हाका 100% कर सोम्या म्हाका 30 नाका 60 नाका 90 नाका म्हाका कितलें जाय 100 जाय देवाचें उतार 100% एक ड्रॉप उणें जावंक ना अशें मागा सोम्या म्हाका तूं भरपूर दी सोम्या तो दिता गी ना कित्याक म्हळ्यार ती ताची कृपा मात तुका दिता सोम्याची कृपा वय मू गणने गे बारा ದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯೇ ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ ನಾ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯೇ ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ ನೆಮ್ಮದಿಯಾಗಿರುವುದು ನನ್ನ ಐಶ್ವರ್ಯದಿಂದಲ್ಲ ನಾ ಹತ್ತಲಾಗದ ಸ್ಥಾನಕ್ಕಿತ್ತದು ನನ್ನ ಜ್ಞಾನದಿಂದಲ್ಲ ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ ನೆಮ್ಮದಿಯಾಗಿರುವುದು ನನ್ನ ಆದಾಯದಿಂದಲ್ಲ ನಾ ಹತ್ತಲಾಗದ
ಸ್ಥಾನ ಕತ್ತಿದ್ದು ನನ್ನ ತಲದಿಂದಲ್ಲ, ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯೇ. बळे वैगिनी कितले सत समगाच्या भावा बहिणीनो, आमकां माते कळीत जायना. आमी चिंता हो तो असो वो तसो, कोणी तो सोय नाही सोय नाही, आमी सगळे सम्यान आमकां असले हर एकल्यान ताका ताका कितें दिलां सम्यान दिलां गिना. सगळ्यां एकतले दिले आंगवणी वस्ती आसले, सगळे हांगा प्रिचार जाल्ले तुमी हांगा वयर सगळे हांगा आलतारी कोणाक आमी दिवचे मागीर वय पळय. हे सगळें देवाचें योजन मगाच्या भावा भयणो. जर तर तूं एका जाग्यार पडलाय, एक देवाचें योजन उडास दवरा. जर तुका पिड्यान तूं पडलाय, देवाचें एक योजन तें तुका थंय भायर हाडच्या खातीर. आज हांव तुमकां कित्याक सांगता, अशें कित्याक सांगता, सूख गार्डनांत लोकांचो मनीस आसा म्हाका सांगा. आपल्या पाताक लिपोवन दवरून तासुलो मनीस संवसारार फेमस. आपल्या पाताक वळखलो सोम्याक मात्र फेमस उडास दवरा. देखून हांगा खाकुळतो मागतना आमी आमच्या पातका आमी लिपयना मगाच्या भाव. मनशांक ते जावंक पुरो वो कित्याक असो ना, सोम्या मुखार वो तसो जाला. सोम्यान तुका विसला खंयतान विसरून काडला एक उडास करा. आमी हांगा बसल्या वय इतलें हांगा बसून आसा वय आमकां खंय हांगा पयलें वळख आशिल्ली आमकां हांगाची. जावं पुरो थोड्यांक पाद्राबाची वळख आशिल्ली वय वळख आसले हांगा रावले, पाद्राबाचे लागशिल्ले वळख आसले रावले. पूण सोम्याय लागीं जाल्ले, पाद्राबा सांगाता उरले गिना रावले गिना. हें गज देखून मगाच्या भावा भयणो ऐका. पळया स्तेफाना सांगाता कोण आसलो मगाच्या भावा भयणो, कोण म्हणे आसलो ताका पात्रयतना. पळय ताणें इतले स्वार्थ प्रकट केले वय ताचे सांगाता कोण आसलो ऐका. धर्मकृत्या अवस्वर 7:50 4 50 ऐक. हे ऐकून नीतिसभेच्या साध्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आणि ताचेर तांणी दांत किरलिले. पूण स्तेफानान पवित्रात्म्यान भरून सर्गात दिश लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिसलो. पळया ताका कश्ट दितात, ताका पात्रयतात, तो जीव विचार आसा आणि तो संवसार आमच्या मनीस वय पळया चिंता पळया त्या परिस्थितीर ताचे सांगाता कोण आसा. त्या सोम्याची कुरपा ताच्या ती वाळून आसा. देखून त्या कुरपेन तो भरला, त्या वरवीं तो बापाच्या उजव्याक थंयसर सोमी उबो आसलो ताका दिसलो. तेजो पयलें बसुल्लो वय सोमी त्या वेळार पळय कसो उबो. आनी तातूंत 50 वळवा ऐका सारकें ऐका. आपणाक ते फतरायतना स्तेफानान अशें मागतलो, सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. कित्याक म्हळ्यार त्या सोम्याची खुरपा ताची ती आसली. सोमी ताचे सवंत आसलो, ताका अनुभव ताका जाला मोगाच्या भावा म्हणून. आनी कोणाक सोमी सांगाता आसा म्हणलो अनुभव जाता तो ह्या संवसार सोनी वो तुजोय न्ही म्हजोय न्ही. हांव तुजो आनी तूं जालाय मोजो, हांव जाला तुजो. तितलें मात म्हाका म्हायती खबर येना. इतलें म्हळ्यार फावता गे ना आमकां. हांव जाला तुजो सोम्या आनी तूं जालाय म्हजो. ನೀ ನನ್ನವ ನಾನು ನಿನ್ನವ, ನೀನು ನನ್ನವನು ನಾನು ನಿನ್ನವನು. कितें समजलें. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. आज आमकां संतोश जाय कश्टांत आसा वय, पूण हांगा कश्ट आसल्यार आमकां हांगा संतोश आसा की ना. भायर वसा मागीर दूख आसा की ना. फुडो सांगला न्ही की तुमी त्या मागण्यांत रावा, सोम्याच्या एकवटांत रावा, तुमकां दूख आसचें ना. नाल्यार घरा गेल्यार मागीर तुका दूख नाल्यार येवं जायना. हांगा आदल्या बडे तेरे दिताना हांव बस भाऊ सांगताले हांव आतां मॅच पळयना, तें पळयना, हें हांव पळयतलो इल्लें. तो एकलो आतां नोत्तेक लायला न्ही मोठू. ताचें पळोवन म्हाका बारीक आलें. खंयच्या म्हाका आसात पळय हांवें भट मारना, म्हाका ताचें पळोवंक जाय आसलें. काल एक्चुअली म्हाका तेंत पळोवचें पयलेंचे कितले दीस जाल्ले ते कितले शॉर्ट उरते. पूण मोगाच्या आज तुमकां धैर्यान सांगता म्हज्या मोतींतलें हांवें काण सोडलां. आतां उडास आयल्या मा सांगलें हांवें. आज ही सोम्याची कुरपा तुका एक लाभली जाल्यार पळय तितली सुलाभ ना. सेवका मुखांतरच तुका मेळटा, ह्या भावा मुखांतरच म्हाका तितून मेळटा. हांव स्विकार करता जाल्यार म्हजे तावन देव एक वर्ती कामां करतलो, तुमचे तावनी देव वर्त्यांतली वर्ती कामां करतलो. पूण तो विश्वास तुमी घट्ट दवरचे. देखून पळया जेजू पळय सगळे शिस सगळे सांडून गेले जेजू. पूण जेजू कोण आसलो मोगाच्या भाव बाप आसलो म्हणटा न्ही. ऐका जो असो शुभ हांव 16 वळ 30 आनी 2 जॉन 16:32.
जो हांव सुबोत्ता फुडें येवंक आसच्या हा. येदुळस आयिल्ल्या त्या काळा विशयान सांगता आयक. तो येतस तुमी सोमेस्त म्हाका एक सुरो सांडून म्हाका एक सुरो सांडून आपापले वाटेन शिंपडोन वेतल्या. आपापल्या वाटेन शिंपडोन वेतल्या ते तरी पूण बाप म्हजे सवे आसा. जेजू कसो म्हणटा पळया, कसो म्हणटा पळया, तुम्ही सगळे म्हाका सांडून वेतल्यात पूण म्हाका भिराना. कित्याक म्हजे सवे कोण आसा? बाप आसा. आज तुजेच थंय म्हजे थंय आमच्या सांगाता कोणी आमकां सांगा दिता मेळ्ळी, आमकां घुमा करता मेळ्ळी. जर तर आमकां ती सांडटात सोडटात आमच्या मोगाचीच उडोवन आयकलां वय म्हशी बरें कोण आमकां दुस्मान बायलो गी तुज्या घरचिंत तुका हे दीस दुस्मान जातली. देवाची उतार फोटी गी. सतगुरु येसु मुझ पर दया करो. सतगुरु येसु मुझ पर दया करो. तेरे चरण में आया हूँ मैं दीन दुखी भगवान. सतगुरु येसु मुझ पर दया करो. अंधों को तूने आंखें दी, गूंगों को वाणी. मुझ पापी पर दया करो प्रभु, मैं हूँ अज्ञानी. तेरे चरण में आया हूँ मैं दीन दुखी भगवान. सतगुरु येसु मुझ पर दया करो. लंगड़ों को तूने पाँव दिए, मुर्दों को दी जान. पोलियों को चंगा करके वापस दिए समान. दिल्या गी ना. कोण कंतींत आयलो, कोण दुखांत आसलो, जेजूच थंय आयलो, ताचें दूख पुसून काडलें. तुमच्या मुखार हांव साक्ष जावन तुमकां मुखार दिता. त्या दुखींत, त्या खंतींत, त्या निरसपणांत, त्या पिड्यांतलो सोम्यान म्हाका भायर काडलो. कित्याक सोम्याच्या पांयांत रावलो देखून मोगाच्या भावा भयणो. एक भाव म्हाका म्हणलो, आतां न्ही सुमार वर्सां पयलें, हो कहालें स्टॅनी च्या की हांव कितलें बरें दिता. थोड्याच दिसान ना. हांव कित्याक तुमकां सांगता, मनशांक तुमी कोणाक एकल्याक ल्हान करता जाल्यार तुमी चिंतीचे तुमी तुमकांच उंच उबारनासात. आनी कोण आपणाक उंच उबारता ताका देव सकला घालता. मोगाच्या भावा भयणीनो, ही सुवार्ता अशी गी पातक्यांतल्या पातक्यांक मात्र भाग फावो जाताले सर्गींच्या राजांत. जर आपल्या पाताक वळखता आनी त्या पाताक सांडता ताका सर्गींच्या राजांत वर्थो म्हणटले. पळया जो शुभ वर्तमान ते आमी आयकुया. आनी एक उतर पळया आवाज स्वर 8, 7 आनी 9 ऐका. जॉन 8, 7, 9. पळया त्या प्रद्वारा सापडल्या स्त्री सांगता कोण आसलो? कोणी ना, जेजू मात आसलो. पळय ते थंय रावून सावलां घालीत आसले. देखून तो नीट रावून तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पातक नातल्लो तिका पयले फातर मारू. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरणीर बरोवंक पडलो. हे आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मलगड्या ताव निमाणो पर्यंत थंयचे निकळले. उबी आशिल्ले स्त्रिये सांगता उरलो जेजू एकलो मात तुझ्या म्हज्या जिवितांत निमाणे उरते एकल्याच आनी कोणी उरना. कोण उरता? जेजू मात्र. आतां निदान बरें आसाय वय मू निदान आसतना अश्ट्यांनी पिदड भायर ये चली आमी ये तू म्हज्या फाटल्यान ये. त्या वेळा कोण म्हाका आपूण व्हरूंक? जेजू मात्र. बायल आनी एकडे गोव आनी एकडे भुरगीं आनी एकडे भुरगीं वयर. अशें परिस्थिती आसतना दोगांत एकल्या व्हरता म्हणांक येना. दोगां मदल्या दोगांय उट्ट व्हरता म्हळ्यार एकल्या. त्या वेळार आसा कोण? हें सत तुका कळ्ळी जाल्यार ह्या संवसारांत तुका कितें इल्लेशें आसा पळय कश्ट दूख हें पुरो आमकां कांयच मागीर तें बघना. मोगाच्या भावा भयणो, देखून हाका परिहार कितें? देव जावन आसा मोग. तुवें आनी हांवें मोग करीत त्या देवाचो. आनी तासो मोग केल्यार तुवें पेल्याचो मोग आतां आवयचो मोग आसा वय मू. गोबायलाचो मोग आसा वय मू. तर गोबायल आनी मोगान जेस गोवा कितें? आतां गोवाच्या विशयान कोणा कळीत आसा? बायले कळीत. बायले विशयान गोवा कळीत आसा की ना? गोव हांव परी लस्का जालो म्हणटा बायलांनी उबार तुमचें न्ही. उबार म्हळ्यार अशें न्ही, खाल जावंक आसा. अशें केता केल्यार मात्र सोमी तुजें सांगाता आसा. ही तशें मोगांत आमकां रावूं जाता. पळया किर्तन 30 आनी 1 वळ 11. किर्तन 30 आनी 1 वळ 11 ऐका. पळया दावीद आसा कोण आसलो पळय ते सगळे सोडून गेले म्हणटा ताका. सगळे म्हजे दुस्मान म्हजी निंदा करतात. म्हजे शेजारी म्हाका केणतात.
म्हज्या इश्टांक हांव भिरांत उपजयतां. हां. वाटेर म्हाका पळय ना फुडें ते पळटात. पळय ते सगळे पळटात, कोणी रावनात. पळय हांगा पावला सांगत आसा ते पळय तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 ओळ 9 ta 10. पळय देमासिना क्रेसेन्सिना गेले ते सांगत असले गेले, पूण कोण आसा पळय ऐका. जाता तितले वेगी म्हजे सरशी येवंक तूं प्रयत्न कर. हां. ह्या संवसाराचे आशेक लागून संसाराच्या आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तेसलोनिकाक हो गेलो. गेला. हां. आनी एकलो क्रेसेन्स गलात्सियाक आणि तीत तो ताची वाट गेलो आणि वो ताच्या वाटे गेलो. ते परत गेले मग अच्छा बाबा म्हणून आज तुझे सांगता कोण असा, तुझे सांगता असलो वेतान तुका तू घेता घेना देखून तो तुझे सांगत असताना तू विश्वास तुवें ताचेर दवरचो न्ही. विश्वास कोणाचेर दवरचे? विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो. इतले तुवें जाणा जाल्यार पुरो. मागीर येदो व्हडलो बरो माथ्यार तुवें ओवन व्हरची गरजच ना. हे सगळे पळयत पुस्तक उत्तर आमकां जाय वय मू. पूण हे सगळें वोवंक जड जाल्यार तुवें सोम्याक काणयो रावल्यार, त्या सोम्याच्या मोगान तुवें रावल्यार तो म्हाका राखता, तो म्हाका सांबाळटा, तो म्हजें सांगता आसा म्हणलें ही चिंता तुका आयला जाल्यार. जर कोणा थंय हें चिंता आसा पळय तो आनी एकल्या सांगता वसाना 100%. ताका आका आका ताका गुवना एकच वाट. कोणाची वाट? सोम्या थंय वयची वाट. पळय न्ही उपरांत कितें जाता पळय आस्यांत असले वता 2 तिमोथी चॅप्टर 1:15 ऐका. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1:15 थंय कितें म्हटलें आस्यांत असले तेय सांगले. आसिया प्रांतान असले सकडी फिजेल आणि हेर्मोजेन सयत म्हाका सांडून गेल्यात. ते गेले आशियान ते गेले. आता थंय तांतूय नात. आता तो उरला एकलोच. पळया मगाच्या भावा म्हणून मात्र न्ही ताका कश्टार घालचें हें प्लॅनिंग आनी कांय न्ही. कोण सोम्याक चिडकता पळय सोम्या ते कोणें पाळा रोंबयल्यान ताका हर एकल्यान कश्टार्थ घालचें. ताची नकलां कर न्ही ताचें कांय म्हणिल्लें ल्हानशें सूख घाल न्ही ताका कशें म्हण घाल 4 मुयो म्हण घाल ताका साबोन आनी कितें म्हण ताका पयस करी आमी चिंचें. पूण कोण सोम्याच्या मोगार रावला पळय ताका तुमी कितले उमले हाडून पापडल्यार या पळय ही संवय म्हाका आसा पयलें उमले घाल्ले संवय आसा म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. त्यो काले सापल्यार कांय दोनची गरज पडना. कोणी कितेंय तोपल्यार ते आतां संवय जावंक गेल्या म्हाका मार खावन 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 खावन. सोम्या खातीर आतां मार खावंक भारी संतोश म्हाका. कोणी आनिल्ले कोणी मार दिता जाल्यार म्हाका भारी संतोश आमचो. कित्याक म्हजी पाळां आनीक सोम्या ते रमतात. हें कोणी दाखोवन दिनात संवसारान. हे संवसार तुका दाखोव तुका संवसारान बँक बॅलन्स दाखोवन दितात वय की ना. तेशें केल्यार अशें वाडटा अशें तशें वाडटा. पूण हांगा सोम्या सवय कितें वाडटा म्हूण मात तुमकां आमी दाखयता. देखून मगाच्या भावा बिणो फिलिपी 1:17 पळय ताका कश्ट आनी घाले म्हणटा ऐका. फिलिपी 1:17 फिलिपी 1:17 पूण सरळ मनान न्ही बगार भेद उपजोवच्या इराद्यान ते क्रिस्ताक परगडटात. अशे बंदीखानांत असलेल्या म्हाका आनी की चड कश्टान घाली जय म्हूण तांची आशा. पळय एका वाटेन ते सोंड लावतात दुसऱ्यान ताका कितें करतात कश्टान घाली म्हणून प्लॅनिंग. पूण कितले ताणी प्लॅनिंग केल्यार पावलाक कितले कश्ट मेळ्ळ्यार तो पावल फाटी सरलो गे मोगाच्या भावा बिण्णो. आज आमकां हांगा कळ्ळी जाता कोण फाटी सरता ताची पाळां सोम्या ते नान देखून तो फाटी सरता. इल्ले कश्ट आयले इल्ली पीड आयली इल्लें आयको मेळ्ळें हो तशें अशें म्हणलें आनी देवाचें तो बरें आमकां आयको मेळना वय मू. सोम्या खातीर पळय कोणी वावर करतलो ताका कितें आयको मेळ्ळ्यार तो मनीस भागी म्हणटा वय मू. हें आमकां कळीत आसा जाल्यार कितें कोणी सांगता सांगून दी हांव म्हज्या जेजू थंय गट रावता आनी तस जाल्यार जेजू एकदम वयर कोलता मागीर तांचे तावनूच मागीर सुवार्ता बरगडी जावंक आसा. तस जाल्यार मनीस काले मनशां म्हणटा हो तसो हो असो न्ही गी. पूण सोमी तसो न्ही तस जाल्यार कितें भायर काडटा. सकाळीं सांगलां न्ही गी त्या खेदांत एक पूर आयल्यार मागीर खेद पळयतात ती. आतां तुमी म्हाका पळयतात की म्हजो खेद पळयतात सांगा म्हाका कांय भियेनाकात. त्या खेदांत एक कितें साळाक वय मू कालें तें तावारे ते बरें पोवता. ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನನು ಮರೆತು ಬದುಕಿರಲಾರೆ ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನನು ಅಗಲಿ ನಾನಿರಲಾರೆ ಒಂದು ಕ್ಷಣ ನೊಂದರುಣಿ ನಾ ತಾಳಲಾರೆ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನನು ಮರೆತು ಬದುಕಿರಲಾರೆ. अर्थ कितें इतलें म्हाका भितर काळजारीक तागी इतलें तें भितर आसा गी त्या सोम्या सव्या रावचें त्या जेजूक त्या सोम्या खातीर सुवार्ता बगतना कितलें आयको मेळ्ळ्यार कितलें निंदा मेळ्ळ्यार संतोष संतोष म्हजो व्हरतो सोमिया तुज्या घरा रे. खंडीत हो संतोष तुकाय मेळटा म्हाकाय मेळटा.
जर तर तूं सोसून व्हरताय जाल्यार तुमकां मुखार कळ्ळी जाताल्या मगाच्या भावा भयणीनो सोमी कितें तितलो आमचो कितें अस्कत म्हणटा तुमी सगळ्यां परस तो बळवंत वयमू आनी अस्कत्यांक ताण तो बळवंत अस्कत्यांक तो वयर उखलतलो मगाच्या भावा भयणीनो अस्कत्यांक तो वयर उखलतलो दूख आमकां नांगी म्हजे पांय ते मोठे जातात म्हाका कळीत आसा म्हाका भिरांत आसा हांव कित्याक भियेना सोम्या तुवें म्हाका तुज्या सुवार्थेक विसलें जाल्यार पिडा सोंदी करती पिडा दिवन तूं म्हाका दवरलो नाल्यार हांव राव न्ही पांय दूख नाल्यार खंय धांवलो जाल्यार देखून दूख दिता सांपल म्हणटा न्ही की एक खांटो तुका दसून आसलो वय मू सोमी कितें म्हणटा ताणें मागले सोम्या कडेन 3 पटी सोम्या ह्यो आतां कोलो खांटो म्हणजे बरोबर ना जावं बरो कसलो खांटो आसूं दी तुमच्या जिवितांत खांटे आसात की ना हां नातल्यार म्हाका सांगा म्हाका सगळे दिसड कांटे म्हज्या कडेन आसात तुमच्या सगळे दिसड कांटे हांगा आसात पूण हो खांटो कित्याक हो खांटो आसल्या मात आमी सोम्याच्या फायदा बसूं आतां नाल्यार जाता बसूं दूख आसल्या मात न्ही नाल्यार आमी मागोंक येता इतली दूख आसून आमी काय रेतीन मागता मागोंक होण्या ना देखून आमची दूख इल्ली सड जाता मागण्यांत धीर रावा दूख आनी पुरा पयस येता आतां फाटी तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4:16-17 ಒಟ್ಟು वास म्हाका पयल्या पावटी तणकेक उबो केल्या वेळार कोणूच म्हज्या पक्षेक रावलो ना सक्त्यांनी म्हाका सांडून घालो हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातींच्यांनी कान दिशे म्हजे मरिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो सिंह वय उडो आयकला वय मू तें ग्रास हुंचे न्ही आनी एक उतर आमी उगडा पूण अवस्वर 5:5 रेव्हेलेशन चॅप्टर 5:5 पळय कोण ते सिंह तवळ मळगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें रडा नाका पळय दाविदाच्या पाळा दाविदाचें फाळ कोण तें दाविदाचें फाळ जेजू जावन आसा तें दाविदाचें फाळ त्या पाळाक तूं आनी हांवें चिडक जाय त्या दाळा ताचें तें रमलें पाळ मात्र सुरक्षीत मोगाच्या भावा भयणीनो सुरक्षीत नांव आसलें सुरक्षीत न्ही घरांत सुरक्षीत नांव दिल्यार घर सुरक्षीत ना आळे आदी केलें पळय परतून वळून गेलें खंय हांगा ते म्हणजे आमी त्या दिशी गेल्ले हलटाच पावस येता पडोंता मात देंवंत आसा हांवें सांगलें म्हाका दिसता आनी सद्याक हें पुरो वचूंक हांवें म्हणून पळय आमकां तें सुरक्षीत न्ही पूण सोम्या सवय आमी सुरक्षीत वैगी न्ही जेजू सवय मात्र आमी सुरक्षीत हांव कोण तुमकां सुरक्षीत सांगना जेजू जर तुजें तें आसा जाल्यार खंडीत जावन तूं सुरक्षीत मोगाच्या भावनो आमी कांय भिवची गरज ना माते वासो शुभ वता हांव सोर 20:6 ओळ 40:1 वळयका जागे रावा म्हणटा कित्या जागे जायचे मागणे करूंक आतां तुमी कोण न्हिदोवन आणता हांगा जागींत आसात पूण आमी चड वेळ मागण्या दिजे म्हणटा आयका जागे 26:41 जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडन अशें मागणें करा आत्मो तयार आसा तें खरें पूण कूड अस्कत कूड कितें इल्ली जमेता इल्ली पुरासण आसा सगळ्या समोगाच्या ह्या कुडीन ती पुरासण आसत ही कूडच सामको एक व्हडली शिक्षा वय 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 गिनी केतना ही कूड सोड गेलो पळय आत्मो जीव गेलो पळय मागीर आमकां सोडका वय गिनी सोडकात पूण कोण सोम्या तें आसा पळय ह्या कुडीन आसतनाच सुडका आसा जेजून आमकां ही सुडका हांगात दिल्या मोगाच्या भावा भयणो ह्या कुडीन आसतना तुवें आनी हांवें सुडकेन जावं म्हणटा जेजूचें प्लॅन जावन आसा ताची खुशी जावन आसा पूण आमी मात्र ताका आमी इल्लेशे पयस घेता देखून पळया पेद्रूचें पयलें पद 5:18 जागी जाया जागृत रावा पेद्रूचें पयलें पद 5:18 जागी जायचे जागृत जायचे जागी जाया जागृत रावा जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गोरोज घालतल्या सिंहा बरी कसो गोरोज घालच्या सिंहा बरी कोणाक गेलचे म्हूण सोदून भोंवता तसा तो कितें करता कोणाकच सोडिना तो परवा आयतार आतां सुरू जाता आयतार सुद्दां काली देवसारा विशय हांगा ह्या एका जाग्यार मात्र सगळ्या संवसाराक खंय सरिना ताच्यो कुतांत्र्यो कश्यो तो कोणाक कितें पुरो करता हांगा बसून आसल्यांक तो कसो उलयता म्हणलें सगळें तुमकां उक्त्यान जातलें तुमकां त्या रितीन उक्त्यान तुमकां हे पटी आयकूंक मेळटलें हे दळमसर आयकनातली सतां हे पटी तुमकां आयकूंक मेळटली हे पटी मात न्ही मुखार मुखार तशेंच देव परने देवाक नवेंत दिता तुमकां आमकां हर एकल्यांक नवें दिता तो नवीं फळां काडयता परने फळां नाका म्हणटा जेजू तुवें नवें फळ दी जाय नवें तुजें तें हें जाय तितलो घट तुवें जाय म्हणटा देखून जॉन 17:15 ऐका त्या वायटांत राखच्या खातीर मोगाच्या भावा भयणो जॉन 17:15 वाच
संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, मागिना. पूण तांकां वायटातावन राख म्हूण हांव तांकां मागता. वायटातावन तांकां राख म्हणून मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. कोण आमी संवसाराची गी? कोण सोम्याक वळखतात, सोम्याक स्विकार करतात ती संवसाराची गी मगाच्या भावा भयणीनो. जर तुम्ही संवसाराची म्हूण चिंतात आमकां बरेपण आत्मीक जायना. जेजू ह्या संवसारांत आस्त बदीक दवरूंक बांदूंक आयिल्लो न्हय. देखून खेदाळे आमी म्हणचे सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, हेर सर वस्तू हांव तुमकां दिता म्हणांक ना जेजून. ऐका एक फावटी 12 लूक 12:31 वाच. देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज्य, सदां तुमी पयलें देवाचें राज. हाचे सवे हेर वस्तूय तुमकां मेळटल्यो. आतां देवाचें राज म्हळ्यार कितें? जॉन 17:3 तें एक आयकून या. जो सुशुभता स्वर 17:3 तें सासनीक जिवीत तें हे. साश्टीक जिवीत हे. तुका एकल्या तुका खऱ्या देवाक एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू आनी क्रिस्ताक तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचे. जॉन 14:1 जो सुशुभता स्वर 14:1 तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, कळवळ नाकात, देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत पुरो देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हणा. जेजू कोणाक देवाचे मुखार दवरला आनी जेजूक. जर तुमी जेजूचेर विश्वास दवरतात खंडितान तुमी कळवळनात मगाच्या भावा भयणू. तुमी कितलेय चिंता ह्या संवसारांत पळय ही पिडा पळय ही उणी जाता आमी चिंती नाकात. ही पिडा आनी इतली सट तेली की आतां आमी भुरगीं तुमकां म्हाका इकडे अशें बघता पयलें अशें म्हाका बगल्लें. पूण आतां म्हणटा हांव आमकां भुरगीं ना ल्हान भुरगीं मुकलो खाळ वसतलो की मागीर रडटा आनी भुरगीं कितें आमकां जालीं म्हणून. आनी मुकलो संवसार असलो वायट असो संवसार आमी तुमकां सांगतना दुखता जावं पुरो. ह्या वायटांतले भायर येवंक कितले कश्ट आसात. मागण्या शिवाय दुसरी वाट ना. सगळे संवसाराची आशा तुमी सांडल्याच करीत तुमकां बाचाविना ना. पिडा कित्याक गूण जायना? म्हाका एकच सवाल सोम्या, आमी इतले रात दीस मागता सोम्या, कित्याक त्या भावाची त्या भयणीची पिडा गूण जायना? कित्याक सोम्या थंय फाळा रमोंक नात. म्हजी वडवीक न्हय, सोम्याची वडवीक कितली वडवीक हांवें उलयल्या रे ती उणींच मगाच्या भावा भयणीन. तुमी चिंतात शिकोन हांगा पोटांत गांठ येता जाणांत म्हज्या जाल्यार हांव तो म्हजो आवाज उणो करूंक सोडिना. सोम्या थंय फाळा रमची म्हळ्यार वट्टारे कावळ्यार मारचे आमकां अशें जावंक जाय अशें न्हय. शांतपण आमी इल्ली शिस्त हें सगळें आसा सोम्या थंय. आसा गी ना? सोम्या थंय शिस्त आसा गी ना? सोम्या थंय तुमी शिस्त सोदतात जाल्यार तुमी घेतात जाल्यार तुमच्या घरांत तुमी शिस्त घालतात. घरांत तुमची वेळार तुमी घरा येतात. एक वेळ मागण्याचो दिला तो मागण्याचो वेळ तुमी गुंडायनात. कोणी आमची सैरी आयली पण आमच्या घरा कोणी सैरी आमी वेळ गुंडायना. कित्याक म्हणल्यार मागणें गरज वय की न्ही? आत्मीक जिविताक मागणें गरज, कोडीच्या जिविताक जेवण गरज. मागणें सोडा आनी जेवण रांदा. कोड बरी दुदाची मेळटी जाता. पिडा येताना ये देवा म्हण धांवन खंय येतात. हांगात मागीर जेवचे भायर येतात. कित्याक सुमार जाय त्या भावाची सुमार जाली, ह्या भावाची सुमार जाली. अळे त्या भावान इल्लें तेल पुसलें म्हजी गमटी दूख ताची सुद्दां जाली की म्हजी दूख तशीच आसा. कित्याक आसा? तुका आतां तुमी सर व्हरोन पळय. ये वस्ती रितीर कर, या आजी पोरवांची सुडकेची रितीर कर. कळटा खंय आमी सुकोन पडल्या हांगी म्हणून. कित्याक जायना? हांव कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार आमी त्या प्रमाणे सोम्याक आमी स्विकार केला. एका काळार आमी सोम्याक स्विकार करूं ना. ह्या वायटांत गी कोट्यापणांत गी मेळ्यांत गी आमी बुडोन आसले मनीस पळय मू तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा. पूण आतां सोम्यात आमी आसा. तेंगी ಎಲ್ಲೇ ನೋಡಿದರೂ ನೀನೆ ಯೇಸಯ್ಯ, ಯಾರೂ ಇಲ್ಲದರೂ ನೀನೆಂದರೆ ಸಾಕಯ್ಯ, ಪ್ರೇಮಿಸುವ ದೇವರು ನೀನೇ ಅಯ್ಯ, ನೀನು ಬಿಟ್ಟರೆ ನನಗೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲಯ್ಯ. ಕತ್ತಲ ಅಲೆಗಳು ನನ್ನನ್ನು ಕುಗ್ಗಿಸಿದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ನೋಡಿದ ದೇವರು ನೀನೇ ಯೇಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ತೋರಿಸಿ ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡದೆ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಬದುಕಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸಯ್ಯ. ಗಾಳಿಯ ಸಮುದ್ರದ ಅಲೆಗಳು ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಗರ್ಜಿಸಿದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ನೋಡಿದ ದೇವರು ನೀನೇ ಯೇಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ತೋರಿಸಿ ಬಿಟ್ಟು
ಇಟ್ಟುಕೊಡದೆ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಬದುಕಿಸಿದೆಯಾ ನನ್ನ ಏಸಯ್ಯ. पळय कशें बघता तुमकां, कशें बघता ही कंताना पळय, हे सगळें म्हजें जिवीत जाल्यार म्हाका अशें सांगूंक जाता. हांव कांय ट्रेनींग कांय ना, म्युजीक ना म्हाका, कांय तशें जायना. पूण हांगा कितें म्हणटा ना ते शब्द आहा पळय, ते उतरां पळय, तुज्या जिवितांत तें कितें जालां. आतां पाद्रा सुमार बिडी सांगलां, उतार तुजें जिवीत जायचें वय मू उतार आमकां जिवीत उतार वय, पूण ते उतारांत आमकां जिवीत जायचें. आमकां तें बरें हाडटा म्हण आमकां कळीत जाता की ना, त्या उतरांत आमकां कळीत जाता. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या देखून ते उतार तुका पळयत करता, उतार तुका जीव दिता, जिवीत दिता. त्या उतरांत आसचें पुरा. ते उतार आयकतना वय सोम्या, सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला, बरें आदारू हांव सुकला. आमकां शर्मावाची गरज आसता मागीर, हांव सुकला म्हणल्यार पाद्रा कडेन वचून सांगची गरज आसा. सांगा म्हाका, सोम्या लागीं सांगता ना, पाद्रा कडेन सांगतना पुरो सांगूंक जाता. सांगलां तुमी पातका सांगलां की हांगा खूब सारना पयलें तुमकां गेल्ले आवडास ना, पाद्रा भशेन गेल्ले आतां हांगा आत घेवनी पाद्रा जरी पाद्रा पाटी कोण कुमसारा गेल्ले आत पयलें कोणी ना, हांव एकलो मात आसलो गी जावं येत जावं हांव एकलो म्हण आसा न्ही गी. लिस्ट सांगलें म्हाका अशें बरोवन हाडूंक थंय पाद्राबान, आतां जरी पाद्राबान दिव्यान कोलान 2000 इसवेन. आनी ती लिस्ट बरोवन न्हू तें हांव मागीर एका मातारा पाद्रा भशेन वचूंक अशें गेल्लो. येता येता तो मुकलो कोणत्या म्हणजे म्हज्या सड पातकां गेल्लो आसतो. तो हांव सांगता उठ सायबा उठ सायबा उठ सायबा, वो खंय उठता, वो उठोंकूच उठता. इतली पातकां हांव मुक्ता ना बिरमत हांगा जेरे पाद्राच्या मुखार आसलो उठलो गेलो तूं. म्हाका हांवें खंय वचचें मागीर पाटलो हट्टाय म्हाका, पाटलो बियान खांपला खंय वो मेळ्ळो जो कोणू जेरे पाद्रे मेळ्ळो ताका कळत आसा. वो म्हाका लोटरू घालता वस थंय दिंबेर पडलो न्हू पडलो भिजून तण थापो. हें सत मोगाच्या भाव बिडू. आज हांव धैरांक उबें आसा पळय, हें सोम्याची कृपा नासता आनी कितेंच न्ही. जाणा तुमी ओले बिरांत बियान थंड तापो कितें कसो तापलो, घाम येवन न्ही, घामान हांव भिजोवना कांय, म्हाका तोंड उक्तें करून कुतो जावना. लिस्ट जायन बोळोंचे कणी इतल्यान तरी म्हणलो इतल्यान ती म्हणून त्या दाळा. पूण आतां मोगाच्या ह्या सतांत आमी मुखार आमकां आतां गरज आसा गी. आज सोम्या ते आमची जिणेची पाळां कशी रोंबली पळय मोगाच्या, कशी ती जिविता साक्ष न्ही ती पळय. जुवांव न्हू ती दिल्ली साक्ष आमी आयकोया. जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 1:1-4 आयकोया आमी. आमी आतां जिविताच्या शब्दाविशीं उलयता. तो आरंभात जावन आसलो तो आमी आयकला, आमच्या सुदोळ्यांनी तो देखला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखले. पयलें बापा सवे आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगट्टा. आज तुमकां आमी साक्ष दिवन परगट्टा. हें जिवीत सोम्यान म्हाका कशें फावो केलें. आज त्या सोम्याक हांवें कशें पळयलें, त्या म्हज्या कश्टांत हांवें सोम्याक कसो हांवें उलो मारलो आनी सोम्यान म्हाका कशें नवो जिवीत दिलें, नवें जिवीत कशें म्हाका दिलें, ह्या साक्ष मोगाच्या भावा म्हणून. आज सोम्याक ह्या प्रमाणे तूं चिडकताय जाल्यार हांगा भाव आसा मुखारच. एका टायमार हांगा रेतीर असो परिस्थिती आसली, तांच्या पतीन तांचे भावा ताणें सोडलो की जेजूचेर. हांगा आमी आसांव भाव, तुमी पुराणांतले कडेन आमी आसांव. ताची परिस्थिती कशी आसली, आज तो कसो आसा. सोडलोय भावार तो सोडलोय. म्हणजे आमच्या दुयेच्या कॅन्सर टायमार म्हाका एका पास्टरान सांगलें 2 लाख दिला पुरो ताचे सुमार जाता म्हणून. आमी भावार सोडलो गे 2 लाख आमी गेले हांगी. त्या सोम्याक आमी साक्ष दिली, जेजूक साक्ष दिली. आज ह्या प्रमाणे मोगाच्या भावा पण जेजूक मुखार दवरा, ताका साक्ष दिया. जुवान कशी साक्ष दिली ऐका. माते वाचो शुपवार 3:11, मॅथ्यू 3:11. देवा ते तुमच्या सपाटी परतवण्याचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बळिश्ट, ताच्या पांयांचो वणो वावोंक सयत हांव योग्य न्हय. मोगाच्या भावा भयणी न्हू आनी मुखार तो तुमकां पवित्र ज्ञान आनी उज्यान स्नान दितलो. त्या उज्याचें स्नान, त्या रत्मेचें स्नान आमकां मेळ्ळें गी हांगा देवाच्या उतरां मुखांतर. आज हें उतार मोगाच्या भाव, हें आज उतार आमकां नवें केलें. आज आमकां तो इंगळो म्हळ्यार पेट्रोल इंगळो हो ते वारें घालून पळय ते लोंगडांचे पळय कोयत्यो सूर्य पासता ते इंगळो न्ही. थोड्यांनी तोच इंगळो कसो जिबेर दवरचो. पयलो म्हज्या मती घेतलो हे सांगता तो इंगळो कसो जिबेर दवरचो म्हणून. तो जीब जाल्यार उरता. वय
तो इंगळो न्ही तो तोडेसा मात्र हे देवाचे उथर मोगाच्या भावा बिणो जिणीभर तुका नितळ करता, जिणीभर तुका धैर्यादी करता. त्या सोम्याच्या एक वाटान तुका केदीच भायर वचून सोडिना. केवळ सोमी म्हणजे त्याचे उतर महात्मकाच्या. आतां फाटी आतां ती वेळ वाच, आतां 18 वेळ वाच, 2 तिमोथी चॅप्टर 4:18 वाच. सर्व वाईटांतलो आणि की सोमी म्हाका निवारतलो, सर्व वाईटांतलो आणि की सोमी म्हाका निवारतलो. आणि आपल्या सर्गींच्या राज्यात शाबीत वन पायतलो. हाती येतात की तुम्ही परत वाच. सर्व वाईटांतलो आणि की सोमी म्हाका आणि की जर निवारतलो. तुका वाईटाक पडच्यो संदर्भ आसा तर त्या वाईटाक पडच्या संदर्भांतलो तो सोमी तुका लागतो. कित्याक तुजी जिणी तुवें कोणाक दिल्याय, तुजी जिणेची पाळां तुवें कोणाचेर रोंबयल्याय, त्या सोम्याचेर तुवें रोंबयल्या जाल्यार मुखार तुका वायट मुखार आसतले. संवसार आसता म्हणसर वायट आसा की ना, पयलीं आसलें की ना, आतां आसा की ना, आनी मुखार आसा. पूण त्या वायटान तुका पडोवंक तो सोडिना. कित्याक हांव तुजें सवें सदांकाल आसा म्हणा जेजून. हो विश्वास तूं दवरतना मात्र मोगाच्या देखून हिब्रू 2:18 वाच. हेब्रेवां बरयलें पत्र 2:18 आयका. ताणे सोसल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलें सुपार केलो. केलो. देखून आतां तळणेन संपडलेल्या आतां ताळण्यांत सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो सकता. आदार दिवंक कोण सकता. परत वाच सारकें आयका. ताणे सोसलेल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो. देखून आतां तळणेन संपडलेल्यांक आतां ताळण्यांत सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो सकता. तो सकता. आदार दिवंक शकता एकलोच आनी कोणीय आदार दिना. आदार तो दिता हो दिता असो आदार मेळटा म्हणटार पळय तो तात्कालीक आदार मेळटा. जावंक पुरो तुमकां संवसार रितीन तो आदार तुमकां शाश्वीत आदार जेजू मात्र दिता मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू मात्र शाश्वीत आदार. ಆಧಾರ ನೀನಾಗ ಬೇಕು ನನಗೆ, ಆಧಾರ ನೀನಾಗಬೇಕು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಬೆಳಗಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ಇಡಲು ಆಧಾರ ನೀನಾಗ. तो मात्र देखून 2 थेस्सलोनिक बरयलें पत्र अवस्था 3:3 ऐका. 2 थेस्सलोनिक अवस्था 3:3. पूण सोमी सदांच विश्वासी, सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बोल दितलो, तो तुमकां बोल दितलो दितलो आणि खोट्याच्या हाताक सांपडनाशी कोट्याच्या हातांत सांपडनाशे तुमकां राखतलो. तुमकां तो राखतलो. कोण राखतलो. म्हाका तो राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं, जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो. तो एकलो मात्र सांबाळता आनी कोण तुका सांबाळूंक शकना. आनी कोण ताच्या एकवटांत रावता, ताच्या मोगांत रावता पळय ताका देव केदींच सोडिना. सोडते हेज्या बाग सोडले कोणाक तो सोडिना मोगाच्या भावा बिणो. जुदाचें पत्र अवस्थवर 1:20 आनी 2 ऐका. जुदा 1:21. देवाच्या मोगान थीर रावा. देवाच्या मोगांत थीर रावा. आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त आपले काकुळतीन आपल्या काकुळतीन तुमकां ससनाचे जिवीत दितलो. साश्टाचें जिवीत तो दितलो. त्या दिसाक तयार रावा. तो कितें दितलो. साश्टाचें जिवीत दितलो. साश्टाचें जिवीत दितलो म्हळ्यार आमकां मेळटा. कशें मेळटा. आमचो विश्वास आमी कोणाचेर दवरचे. त्या सोम्याचेर दवरचे. जो आमचो शुभ वर्तमान अवस्थवर 10:20 आनी 8:30 ऐका. जॉन चॅप्टर 10:28-30 पळय खंय आसा पळय साश्टाचें जिवीत. हांव तांकां सासनीक जिवीत दिता, हांव तांकां साश्टाचें जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे ना. म्हज्या हातांतले तांकां वोंड काडूंक कोणा वरवीं जावचे ना. कोण सोम्याक चिडकला पळय ओ ती शिलो खानार फुंकता पळय ताचेर कांय करूंक तुका जायना. तो फुंकून घेतलो मागीर ताकाच तो फुंकून सोमी भायर उडयतलो. हें सत. आनी तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप आदीन केल्लो म्हजो बाप सक्टांप्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव बापाच्या हातांत आमी पडल्या तर तांकां वोंड व्हरूंक कोणाच्यानच जावचे ना. कितल्या जाय म्हाका ओडूंक पळयलें. एकाक डब्बल सांबाळ दिता म्हणलें म्हाका. जाणा न्ही हांव एक थोडे हुशार नासता आसलें मार अशें सांगलें आसा. पास्टरांनी म्हाका सांगलें आसा. थंय कितलें तुका मेळटा. तुजें डब्बल तुका ये शिकोण दी. तुजें शिकोण आमकां गरज आसा म्हणून. सम्या थंय भवाट दवरला. कांयच सम्या ते रावल्या कांय उणें आसा. कांयच उणें ना मोगाच्या भावा भयणीनो.
कांयच लाजारा बरें तूं दुबळो जावन उरलो जाल्यार भियेनाका बाबा, भियेनाका भयणी. सौम्या सवे तूं हे दीस आसतलोय. तो ग्रेस्त मनीस आसचो ना. जर तो ग्रेस्त मनीस लाजाराक कांय इल्ले कुमक केल्ले आसतो आलोय मू ह्या संवसारांत. तें उतार आमकां कितें सांगता जाणा न्ही, असो अर्थ कितें. जर त्या संवसारांत तुका ग्रेस्त काय आसा जाल्यार ती ह्या कोणी दुबळ्यांक आसा तूं दिताय पळय, तुंय तेंत आसतलोय. मजन्स म्हाकाच रावता पळय, तुका कांयच मेळना. देखून तिमोथीक बरोवन सांगपाक सांगता आवाज दुसऱ्या पत्रांत 1:12 आयकूया निमाणें. 2 तिमोथी चॅप्टर 1:12 वास. हे सुवार्ते खातीर हा. हांव इतले सकट कश्ट सोसून आसा, ह्या सुवार्ते खातीर हे सगळे कश्ट हांव सोसून आसा म्हणटा सांग पावलो. पूण हांतू म्हाका कसलीच लज आनी तूं भोगना. म्हाका कसलीच लज भोगना. कित्याक हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला कित्याक हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला ते हांव बरें जाणा. हांव बरें जाणा. आनी कोणा आनी तो दीस येतलो पर्यंत ताणें म्हजे ताब्यान केल्ली बवार्ताची ठेवणी राखून व्हरची ताका तांक आसा म्हूण पाती येता. वळ्या तो कसो फात येता. कित्याक ताणें कोणाचेर विश्वास दवरला, त्या सौम्याचेर विश्वास दवरला. देखून मोगाच्या भाव भयणो, त्या सौम्याचेर विश्वास दवरलो तो केदीच खंयच्याय कारणा खातीर हालय नाकात. घट्ट दवरा आनी तुमी घट्ट उरतल्यात आनी सश्नाच्या राजांत हे दीस तुमी पावतल्यात. हेंच भाग देव आमकां भाव करून दी. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.